काँग्रेसीन एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आणि त्या प्रेस कॉन्फरन्सीचो जो इशू आशिल्लो तो आशिल्लो बायंगिणीम सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट अशें ते म्हणटाले. पण खऱ्या अर्थान त्या ज्या प्रेस कॉन्फरन्सीचो इशू आशिल्लो तो फक्त वन पॉयंट आशिल्लो, तो म्हणजे ऑनरेबल आयुष मिनिस्टर श्रीपाद नाईक हे आपल्या पुताक लागून म्हणल्यार म्हाका लागून झेड पी इलेक्शन जिखपाक लागून हे सगळे करता असो त्यांचा आरोप आशिल्लो. आजपर्यंत काँग्रेसीन एक प्रेस कॉन्फरन्स कुंभारजो ब्लॉक म्हणटा कुंभारजो ब्लॉकाचो ते अध्यक्ष बसलो त्यांचो. आजपर्यंत म्हाका ताणें सांगचें की आजपर्यंत ताणें इंडिपेंडंट अशी प्रेस कॉन्फरन्स कुंभारजो ब्लॉक काँग्रेसीची ऑपोजींग गार्बेज प्लांट आजपर्यंत कित्याक घेवन आणि हे सगळे करता असताना खंय तरी आम्ही लोकांबरोबर मिळून खंय तरी कन्स्ट्रक्टीव कितें तरी करता. आज आमचें सरकार आसा, माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत लोकांचे भलायचे चित्ता आणि लोकांचे भलायचे काम करता. हे सगळे करता असताना आम्ही हो इशू घेऊन तांचे कडेन वता आणि आमकां आशा आसा, होप्स आसा की माननीय मुख्यमंत्री ह्या इशूचेर आणि लोकांक लागून ह्या प्रोजेक्टाचेर विचार करतले. आणि अशें सगळें चालू आसतना खंय तरी काँग्रेस ही काँग्रेसची पयलींची संवय, ही संवय मोडटा मोडना म्हणटा अशें आमी आयकलां की खंयच्याय इशूचेर जे लोकांक लोक अफेक्ट जाता किंवा लोकां बद्दल जो इशू आसा अशा इशूचेर खंय तरी पॉलिटिक्स तातूंतल्यान सोदून काडप आणि ताचेर पॉलिटिक्स करप ही काँग्रेसची आदली संवय आणि ही संवय केन्नाच वचपाची ना. आणि ह्या प्रेस कॉन्फरन्स जी झाली त्या प्रेस कॉन्फरन्सातल्यान ताणी हे प्रूव केल्ले आसा. त्या प्रेस कॉन्फरन्साक चार स्पीकर आशिल्ले. ह्या गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांटाक ह्या आंदोलनाक ऑपोजिशन जे जाले ह्या आंदोलनाक माजी आमदार कृष्णा कुट्टीकर, माजी आमदार निर्मलाताई सावंत, तशेंच माजी आमदार रिस्पेक्टेड लेट मामी विक्टोरिया फर्नांडीस हांचे जे हातून योगदान आसा ते आमी कोणूच नाकारपाक शकना, खूप मोठे योगदान आसा. पण हे म्हणटा असतानाच हांव अशें म्हणटा की जेन्ना ताणी ह्या हे आंदोलन पुकारले, हे आंदोलन फुडें व्हेले तेन्ना खंय तरी ते काँग्रेसच्या अगेन्स्टूच आशिल्ले. कारण हो जो प्रोजेक्ट आसा सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट जो आसा जो पांयगिणी करपाचो आसा तो हो प्रोजेक्ट हांगा काँग्रेसीनूच हाडिल्लो. आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान खंय तरी हे काँग्रेस आनी बीजेपी जावपाक जायना हे आमी लक्षांत धरपाक जाय. कारण हे जे स्टार्ट केल्ले ते काँग्रेसीचे एक्स एमएलएज आशिल्ले, एक्स मिनिस्टरूच आशिल्ले, पण ताणी हे लोकांक लागून केले. आज काँग्रेस ह्या इशूचो फायदो घेवपाक सोदता खंय तरी आमकां ब्लेम करून. ताणें एलिगेशन केलें, कितें एलिगेशन केलें की हो इशू घेवन आमी आमकां एक एडवांटेज करपाक सोदता वा आमकां एडवांटेज घेवपाक सोदता की झॅड पी इलेक्शन जें आसा तातूंत आमकां खंय तरी फायदो जावपाक जाय. म्हाका अशें सांगून दिसता की पयलीं म्हणल्यार ह्या स्टेट काँग्रेस आणि ब्लॉक काँग्रेस, ब्लॉक काँग्रेस म्हणटू अस्तित्वानूच ना, ताजे एक्झिस्टन्सूच ना. अध्यक्ष म्हणून तो बसला, बाकीचे कार्यकर्ते आसा ते काम करतात, पूण जे लिडर आसा जो अध्यक्ष आसा ताकाच डायरेक्शन ना, ताकाच विजन ना. तो पयलीं कन्फ्यूज आसा. कालची जी प्रेस कॉन्फरन्स जाली ती प्रेस कॉन्फरन्स खंय तरी खंय भरभटून गेली. आज पर्यंत बांयगिणी सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांटाचेर काँग्रेसीन एक शब्द काडूना. ती काल पयर प्रेस कॉन्फरन्स घेवन ताणी तो इशू म्हणून सांगलो आनी इशू त्या हितून डिस्कशन जाले. कसले जाले तर सिद्धेश आनी सिद्धेशाचो बापूय ऑनरेबल युनियन मिनिस्टर श्रीपाद नायक थंय सीएमा कडेन फक्त पॉलिटिक्स करपाक गेले. जे थंयचे रेजिडंट्स आसा ते आमकां एप्रोच जाल्ले आनी ताणें रिक्वेस्ट केले की सीएमान तांची एकूच इच्छा आशिल्ली की सीएमान थंय येवन एक सायट विजीट करची आनी
एक्चुअल परिस्थिती थंय सद्य परिस्थिती थंय पळोवची आनी हें आमी सीएमाक थंय रिक्वेस्ट केलें आनी सीएमान आमची रिक्वेस्ट ही मान्य केल्ली आसा आनी सीएम थंय येवन ती सायट विजीट करतलो. आनी दुसरो जो पॉयंट आनी काडलो की म्हणजे तो पॉयंट काडटा आसतना हांव अशें म्हणन की विशाल वळवयकर जो आसा तो जमनीर रावन सुर्याचेर थुकपाचो प्रकार ताणें केल्लो आसा. आज पर्यंत विशाल तो पयलीं पंचायतीक रावलो, थंय ताचें कांय साधू ना. मागीर असेंब्लीक रावलो, थंय कुंभारजांव मतदारसंघांत जवळ जवळ 24,000 मतां आसा, ते 24,000 900 मतां पडली आनी तो ताचें डेपोजीट जप्त जालें. परत जिल्ला पंचायतीक रावलो आनी आतां तो सांगता की आपूण चॅलेंज करता की जर तर तुमी हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करता जाल्यार आपूण आपल्या कँडिडेटीचेर फाटी घेता. हें फक्त निमित्त आसा, हें कारण आसा, तांकां खबर आसा आनी काँग्रेसीकूय खबर आसा की विशालाचें थंय स्टँडींग कितें आसा आनी ह्या फुडल्या निवडणुकीक विशालाचें थंय डेपोजीट जप्त जावपाचें आसा. ही लज वाटोवपाक लागून तो थंय हें करता की आपूण विथड्रॉ करतलो म्हूण. आज पर्यंत ह्या मतदारसंघांत जें आंदोलन जालें ताणें तेंच हांवें जशें म्हणलें सुर्याचेर थुकपाचो प्रकार ताणें केल्लो आसा. हें कित्याक म्हणलें, विशाल जेन्ना ऑनरेबल युनियन मिनिस्टर श्रीपाद नायकाचेर उलयता तेन्ना ताणें चिंतपाक जाय, जेन्ना विशाल बालवाडीन नाल्यार प्रायमरीक वतालो तेन्ना हें घर हांगा युनियन मिनिस्टरान बांदून हांगा रावतालो. आज हीं इतलीं वर्सां जालीं आनी ह्या प्रोजेक्टाचो जो इफेक्ट आसा तो हांगा ओल्ड गोवा सगळ्यांक जातलो. आनी जेन्ना आमचे कडेन लोक एप्रोच जाले तेन्ना आमी सीएमा कडेन गेले. विशालान एक प्रश्न विचारलो आनी काँग्रेसीन विचारलो की 2003 खंय आशिल्ले काय म्हणून. म्हजे कडेन काही प्रेस कटिंग्स आसा जे आमी डावनलोड केल्या की तुमच्या मदल्या तुमच्या सारख्या आमच्या मित्रांनी काही वर्सां पयली आतां वो 2007 हेराल्डाचे हें आसा ताचेर कितें मेन्शन केलां, ताचेर ताणें स्टोरी केलां ती कितें, मेकींग इट क्लियर दॅट द BJP वॉज वेनमेंटली अपोज टू बांगिणीम एज अ गार्बेज डिस्पोजल सायट. स्टेट BJP प्रेसिडेंट एंड MP श्रीपाद नायक मेंटेन एवरी वन नोज द इम्पोर्टन्स ऑफ द प्लेस एज अ वर्ल्ड हेरिटेज सायट. वो आसा 15 नोव्हेंबर 2007 प्रेस कटींग. अशेंच आनी 2-3 प्रेस ही आसा 2013 प्रेस कटींग. अशेंच खुबशीं प्रेस कटिंगां हीं फक्त हांवें तुमकां सांगलीं कारण ताणें आरोप केल्लो की 2003 आमी खंय आशिल्ले काय म्हणून. सो अशींच भरपूरशीं प्रेस कटिंगां आसा जीं आमी दाखोवपाक शकता. हांव ओल्ड गोवा पंचायतीन हांव पंच आशिल्लो तेन्ना सुद्दां 2014 ते 2017 पर्यंत तेन्ना सुद्दां आमी ह्या विशयाक सदांच अपोज केल्लो आसा. डेली फोर्टनायटली मिटींग जी आसा तातूंतय अपोज केल्लो आसा आनी ग्रामसभेन सुद्दां लोकांच्या फुडल्यान आमी म्हणल्यार हांवें पर्सनली सुद्दां अपोज केल्लो आसा. तातूंत विशालान जो आरोप केलो की पब्लीक हियरींग जालें तेन्ना आमी नाशिल्ले. हांव क्लियर करपाक सोदतां की पब्लीक हियरींग जेन्ना आशिल्लें तेन्ना हांव आवट ऑफ स्टेट आशिल्लो म्हणून हांव त्या पब्लीक हियरिंगाक अटेंड जावपाक शकलो ना. आनी पब्लीक हियरिंगाक वचून विशालान विशाल कितें उलयलो हें विशालान सांगचें. विशालान थंय आपले कितें पॉयंट्स म्हणले हें विशालान सांगचें. पब्लीक हियरिंगाक वचून फक्त ओग्गी बसून हें करप आनी मागीर लोकांचेर आरोप करप हें विशालान बंद करचें आनी काँग्रेसीन बंद करचें. दुसरो विशय जो आसा जें विशाल जेन्ना सरपंच आशिल्लो 2013 तेन्ना कंपाउंड हॉलाक एक NOC दिली गेली. ती NOC दिली तेन्ना म्हाका दिसता फाटल्या प्रेस कॉन्फरन्सांत तुमच्या मदल्या आमच्या एक फ्रेंडान ताका हो क्वेश्चन विचारिल्लो आनी ताणें म्हणलें की अपिलान गेले म्हणून दिली म्हणून. तर हांव हें क्लॅरिफाय करपाक सोदतां आनी ताका एक्सपोज करपाक सोदतां ह्या विशयाचेर की
तो हे सगळे सांगून लोकांक मिसगाईड करता. विशाल हो त्यांना सरपंच आशिल्लो आणि सीसीपीन पंचायतीक हे धाडले की एनओसी दिया म्हणून एप्लिकेशन केलं की एनओसी दिवची म्हणून कंपाऊंड वॉल बांधपाक. पण त्यांना सगळ्या मेंबरांनी ती आडवून दवरली. आडवून दवरतकीर सीसीपी डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक अपील केलो आणि डायरेक्टर ऑफ पंचायतान ऑर्डर पास केली की ती हे दिवची म्हणून एनओसी दिवची म्हणून कंपाऊंड वॉला. आता जेन्ना हे सगळें जालें डायरेक्टर ऑफ पंचायतान जेन्ना ऑर्डर दिली पास करची म्हणून ती दिल्ली 21/1/2013 म्हणजे जानेवारीन दिल्ली. आणि ही जी एनओसी जी पास केल्या ती केल्या 20/12 म्हणजे 20 डिसेंबराक केल्या म्हणजे 17 डिसेंबराक केल्या एनओसी कंपाऊंड वॉलाची कन्स्ट्रक्शन लायसन्स. तर हे जे आसा हेज्या मदले जो हे आशिल्लो म्हणजे 10-11 महिने जे आशिल्ले तितून पंचायत ओगी कित्याक रावली. ही जी डायरेक्टराची ऑर्डर जी आसा ती कोर्टान कित्याक हायकोर्टान नाल्यार खंयच्या तरी कोर्टान तेणी कित्याक अपर कोर्टान कित्याक तांणी चॅलेंज करूं ना. आणि हे जेन्ना करता ही दिवपाक भाग पाडले कित्याक की सीसीपीन रीट पिटिशन घातल्या डायरेक्टराची ऑर्डर फॉलो करिना म्हणून सीसीपीन रीट पिटिशन घातलें हायकोर्टान आणि त्या रीट पिटिशनाच्या आधाराचेर पंचायतीक ती दिवची पडली. पूण जेन्ना ही रीट पिटिशनाची ऑर्डर आयली त्याच्या पयली जो टायम आशिल्लो तेन्ना पंचायतीन थंय विशाल सरपंच आशिल्लो आणि विशालान ते जी ऑर्डर आसा डायरेक्टराची डायरेक्टर ऑफ पंचायतीची ती चॅलेंज करपाक जाय आशिल्ली हायर ती ताणें करूं ना. ती कित्याक करूं ना ताजेर विशालान पयलीं म्हणल्यार एक्सप्लेनेशन दिवचें. आज तो सांगता आमी गार्बेज अपोज करता आमी हें करता आमी तें करता पण ग्राउंड रिलेटेड अशी आसा की हो विशाल आपल्या फायद्याक लागून हाणें सगळ्या लोकांचो जीव हांगा धोक्यान घातलेलो आसा. आज जर हें कन्स्ट्रक्शन वॉलाक जर आमी स्टे हाडिल्ली जाल्यार आमी आमी तेका ते परमिशन दिवपाक जायनाशिल्ले दिवचे नाशिल्ले. आणि जर तर हो कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिता जाल्यार फुडल्या प्लांटाक सुद्दां ओपोज करतलो. हें फक्त नाटक आसा आणि विशाल हितून एक्सपोज जाल्लो आसा अशें म्हाका दिसता. आणि हें सगळें करता आसतना म्हाका अशें दिसता की लोकांक खबर आसा की आमी लोकां वांगडा पयलींच्यान आसा. आमी ह्या इशूचेर प्रत्येक फावटी आमी सरकारा कडेन उलयल्ले आसा आणि हे जेन्ना केला तेन्ना आमचे स्वर्गीय माजी मुख्यमंत्री मनोहरभाई पर्रीकर जेन्ना आशिल्ले त्यांच्या समोर सुद्धा आमी ह्याच्या बद्दल विरोध केल्लो आसा. आणि सरकाराक आणि आताच्या माननीय मुख्यमंत्र्यांक हांव इतलेच विनंती करता की थंय सायट विजीट त्यांनी करपाक जे मान्य केल्लें आसा ती करची. थंय लोकांचे जे फुडें लोक अफेक्ट जातले ताजो विचार करचो आणि वो प्लांट आसा तो होल्डार दवरचो इतलें सांगता. आनी मागीर तुमी सिद्धेश तुमकां दिसना की फायनली विषय म्हणटा पळय तो मेन हेतू कितें ते गार्बेज प्लांटिंगा येवचो तो स्टॉप जावचो तुमी तेकाच लागून सेम तुमकां दिसना की जेन्ना तुमी तेंच मागता समबडी इज ट्राइंग टू क्रिएट मेक अ पॉलिटिकल इशू आउट ऑफ इट. ना आज पर्यंत आमी ओपनली म्हणल्यार कशें आसा आमी खंयच्याच एजिटेशनान डायरेक्ट पार्टिसिपेट जावना. हाजो फक्त एकूच हें आसा एकूच हेतू आशिल्लो की आमी ह्या हो लोकांचो प्रश्न आसा आणि ह्या लोकांच्या प्रश्नांक आमी पॉलिटिक्स थीम मदीं हाडपाक सोदिनाशिल्ले. आमी प्रत्येक फावटी जेन्ना हे लोक आमचे कडेन अप्रोच जाले तेन्ना आमी तांकां मदत केल्ली आसा. ते सीएमा कडेन मेळोवपाचे कन्सर्न मिनिस्टराक मेळोवपाचे किंवां ह्या इवन इन मिडिया आमी हाचेर आवाज उठयल्लो आसा. आमी आमचो स्टँड क्लियर आसा की आमी ह्या प्रोजेक्टाक अपोज करता कारण हो जो प्रोजेक्ट आसा ओल्ड गोवा जें आसा ही हॅरिटेज सायट आसा आनी ज्या जाग्यार हो प्रोजेक्ट आसा ती हॅरिटेज सायट आसा.
आनी तो एक प्लेटू आसा आनी थंयच्यान वॉटर नॅचरल वॉटर रिसोर्स जो आसा तो सगळ्या सायडीच्या गांवांनी वता आनी खंय तरी तो हें जातकीर तो अफेक्ट जातलो आनी तो जावपाक जायना अशें आमकां दिसता. आनी पयलें हियरींग जालें, हियरिंगाच्या उपरांत तांकां एनवायरमेंट क्लियरन्सूय दिलें, तेज्या उपरांत ते एनजीटीन गेले, एनजीटीनूय तेंची केस भायर सुद्दां हें केली. पूण ह्या पिरियडान तुमचे युनियन मिनिस्टर जावं तुमी तुमचे तितून कांयच हें नासलेलें, म्हणजे तुमी कांय उलोवंक नासलेले हेजे बाबतीन. पूण सडनली आतां पळय जेन्ना पळय ते एनजीटीन हें जावन तेंची केस भायर पडला पळय तेजे उपरांत कित्याक आमी तुमी इवन तांकां सुद्दां विचारपाक शकता. ते आमचे कडेन प्रत्येक फावटी कॉन्टेक्टान आशिल्ले, आमी प्रत्येक फावटी तांकां गायड करताले कितें करपाचें, कोणाक मेळपाक जाय, कितें तांकां सदांच आमची हेल्प आशिल्ली. आतां केन्ना केन्ना कशें जाता की जशें काँग्रेसीन एलिगेशन घातलें की हांगा पॉलिटिक्स करपाक सगळें आयल्या म्हणून, तें तशें जावपाक नाका. तो लोकांचो मुवमेंट आसा, लोकांनी ताका लोकांनीच तो फुडें व्हरपाक जाय आनी लोकांक फाटल्यांतल्यान जे सपोर्ट लागतलो तो आमी सदांच दिल्लो आसा. पूण तुमकां दिसता ह्या स्टेजीर आतां तें बॉन्ड करून जातलें, कित्याक तें टेंडर ऑलरेडी काडलो, टेंडर काडलेलो आसा. पूण म्हाका अशें दिसता की ऑन ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंड्स ते गोवर्मेंटान आनी ऑनरेबल सीएमान ताजेर विचार करचो. कारण थंय जर वचून तुमी सगळें इन्स्पेक्शन करीत जाल्यार ती सायट तुमी एकदां चॅक करा. थंय हिस्टोरिकल सायट्स आसा, थंय सायडीच्यान जे प्रोजेक्ट जाल्ले आसात ते ऑलमोस्ट 800 ते 1000 फ्लॅट्स त्या प्रोजेक्ट्सांनी आसात. सो आमी ह्या सगळ्या लोकांक आमी खंय तरी त्रास करतले काय हाचो विचारूय गोवर्मेंटान करचो पडटलो. सिद्धेश, जेन्ना तुमी म्हणटा तो प्रोजेक्ट थंय नाका जाल्यार तुमी आनी खंयच्या दुसरी सायट गोवर्मेंटाक सजेस्ट करून? आमी सीएमाक पयर सजेस्ट केल्लें की इंडस्ट्रियल एरियाज जे आसात थंय खुबशे जागो आसा, थंय हो प्रोजेक्ट आमी हें करपाक शकता. कारण कशें तुमी दोनूय पर्पज सॉल्व जातले, तो इंडस्ट्रियल वेस्ट आसा तोय ट्रीट जावपाक शकता आनी जो रेजिडेंशियल आनी हेजो कमर्शियल आनी रेजिडेंशियल दोनूय वेस्ट आमी थंय हें करपाक शकता. आनी हितून कितें जातलें की दोनूय पर्पज सॉल्व जातले ते जातलेच आनी लोकांकूय त्रास जावचो ना आनी इंडस्ट्रियल भागान आसल्या कारणान ते आनी कोणाक त्रासूय जावचो ना अशें म्हणून सांगलें. ते रेजिडेंशियल काल बाबुशान सांगला की हे प्लांट येवच्या पयले तिंगा कांय रेजिडेंशियल नासले, मागीर ताका लागून तेणी तो जागो घेतलेलो, तर आतां रेजिडेंशियल येयला तेजे कितें? ना ना, बरोबर आसा. जे जेन्ना हो प्लांट आयल्लो जेन्ना तेणें एक्वायर केले तेन्ना थंय रेजिडेंशियल कॉलनीज नाशिल्ल्यो, पूण थंय ते हिस्टोरिकल सायट आशिल्ली, थंय आमची बायोडायवर्सिटी थंय आशिल्ली. थंय फक्त कसो आसा प्रश्न फक्त रेजिडेंशियल हांचो ना, थंय बाकीचे हें आसा, थंय हिस्टोरिकल सायट आसा, थंय आमचे वॉटर नॅचरल रिसोर्सीस आसा, वॉटर रिसोर्सीस आसा. अशें सगळें जर आमी प्रोटेक्ट करतले आनी ताकाच लागून हो पयलींच्यान बोवाळ चालू आशिल्लो न्ही, आनी आतां तातूंत एड जाला ते आमचे रेजिडेंशियल कॉलनीज. सीएमाचो रिस्पॉन्स कितें आसा? सीएमाचो रिस्पॉन्स बरो आशिल्लो आनी सीएमान सांगला आपूण पयली सायट विजीट करता म्हणून. सो तेच आमी सीएमाक रिक्वेस्ट करता परत एकदां तुमच्या माध्यमांतल्यान की जाता तितले बेगीन तुमी सायट विजीट दवरची. ओके.